प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांवें ह्या पयल्या व्हिडिओन म्हज्या जल्माची कवायकी हांवें दिल्या आनी कशे भाशेन सायबीन मांयचे वेरेन सायबीनान म्हाका पेर सकल सायबीनान म्हाका कसो साल्वार केलो ताच्या पुता लागीं मागून ते तुमी कवायकी आयकल्या. होच ताचो कंटिन्यू म्हणल्यार जाता. फुडलो भाग म्हणल्यार दुसरो पाठ म्हणल्यार जाता. मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर 5:25 ते 29 पर्यंत. 12 वर्सां रक्तपात जाल्ली थंय एक बायल आसली. सबोर वैजांचे वखद करतना जायते सोंसूनय आनी सगळो आपलो दुडू खर्चूनय तिका कांयच गूण पडूंक नासलो, पूण तिची गोत अदीक पास जाल्ली. जेजूची खबर आयकून ती लोकां मदल्यान गेली आनी ताच्या आवरणाक फाटल्यान तिणें हात लायलो. ताच्या वस्त्राकूच हात लायन जाल्यार हांव बरी जातली अशें ती चिंतताली. आनी अवचितूच तिच्या रोगताची जोर सुकली आनी आपूण पिडेंतली बरी जाली म्हूण तिच्या आंगान तिका भोगलें. देवाचे उतोरे, देवाचे उपकार. मोगाच्या भाव भयणीनो, आतां आमी आयकलां ते मार्कच्या शुभवर्तमानांतले. हांवेसर 5:25 ते 29. 12 वर्सां येवच तरीक रक्तपात जाल्ली. ताचे कुडींतले रगत व्हांवत वेताले. जे जशें म्हयन्याचें जाता, मेन्स्ट्रुएशन जाता, तशें रगत तिचे ते कुडींतले व्हांवत वेताले. आनी 12 वर्सां ताणें दोतोरांक दुडू खर्चूनय ती बरी जायनासली. आनी ताचे ते रगत व्हांवपाचें अदीकूच आनी अदीकूच तिचे तें पास्ट जातालें. आनी अशें ती चिंतताली, हांवें जेजूच्या वस्त्राक हात लायले जाल्यार हांव बरी जातली. आनी ती हात लायता आनी ती रक्तपातांतली बरी जाता. ती रक्ताची जोर तिचे भितरली सुकता, तिका पिकोवणी मेवता. आनी असलीच गवायकी, असलीच जे म्हज्या जिवितांतली हांव तुमकां आयज हांव दितां. जेन्ना हे पयल्या व्हिडिओन हांवें सांगलां म्हज्या जल्माचे गवायकीन, जी हांव मरचो आसलो मायच्या कुसप्यान, पूण हांव साल्वार जालो. आतां साल्वार जालो, पूण साल्वार जालो आनी हांव भुरगो जल्मान आयलो उपरांत हांव वाडत वेता आसतना, भुरगो कसो वाडत येता आसतना म्हज्या नाकांतल्यान रगत व्हांवंक लागलें. हांव भुरगो आसता पयले थोडे थोडे व्हांवून मागीर चड वाडटा चड जावंक लागलें. आनी अशें म्हाका उगडास आसता त्या प्रमाणे सगळें इस्कोलाक आसतना प्रायमरीक पासून आसतना म्हज्या नाकांतल्यान रगत व्हांवतालें, म्हज्या नाकांतल्यान रगत व्हांवतालें. आनी कितें खेळूंक गेलो जाल्यार रगत व्हांवता, कितें बॉल पडलो जाल्यार रगत व्हांवता, बेश्टेच कितेंय खेळूंक कितेंय खंयसर हाडलो जाल्यार रगत व्हांवता. आनी अशे भाशेन म्हज्या नाकांतल्यान रगत व्हांवतालें. आनी कितले वर्सां, 12 वर्सां पासून म्हज्या नाकांतल्यान रगत व्हांवतालें. 12 वर्सां पर्यंत म्हज्या नाकांतल्यान रगत. आनी जायते दोतोरांक दाखयल्ले कांयच तांकां ताणें दोतोरांक कांयच अशें मेळोंक ना दोतोरांनी. तेन्ना 1975 म्हणलें तेन्ना तितलें व्हडलेंशें हें नासलें तें. आनी एक दोतोर आसलो जाणटो, ताका सदांच दोतोराशी हांव वेतालें. कित्याक आनी मातसो आंगान भरत गेलो जाल्यार मोठो कसो जायत जाल्यार म्हज्या नाकांतल्यान रगत वेतालें. गुडे कशे रगत वेताले म्हज्या नाकांतल्यान, गुडे कशे रगत वेताले. 12 वर्सां पासून जशी वस्तोरीक 12 वर्सां पासून रगत व्हांवत येतालें तिचे कुडींतले, आनी ती मागीर हात लावन बरी जाली. तेच भाशेन आयज म्हज्या जिवितांत ही घडणी घडल्या. 12 वर्सां पासून म्हज्या नाकांतल्यान रगत वेताले आनी व्हडले गुडे कशे वताले, सारखे दाट गुडे आनी जायते. इस्कोलान आसतना पासून म्हज्या बुकां रगत पडटाले, म्हजे ड्रेसार आख्खे रगतान भरताले, आख्खेच बुडटाले. खेळोंक गेल्यार म्हाका खेळोंक पासून घेयना जाले जायते फावटी. अशें कितें जातालें, घेयनासलें म्हाका भियोनूच, कित्याक टिचरीचो मार त्या भुरग्यांक पडटालो. आनी हे भाशेन खंयसर खेळोंक गेल्यार घरांत खंयसर पूण येतालें रगत. आनी एक फावट गुडे अशे गेले जाल्यार 2-3 म्हयने येनासलें. चड गुडे गेले जाल्यार मोठे गुडे अशे वेताले, आनी चड गुडे अशे गेले जाल्यार म्हज्या 2-3 म्हयने रगत येनासलें. पूण केन्ना ते रगत पातळ अशें गेले जाल्यार येतालेंच रगत आसतालें. अशें करून 12 वर्सां पासून म्हज्या नाकांतल्यान
रगत वेताले, पुडे कशे गुडे कशे वेताले. आनी एक दीस अशें घडलें आनी म्हाका हांव इताक आसलो, इताक कितें आसलो. आनी एक दीस शिकयता आनी इताक पासून व्हडलो आसतना पासून 7th 8th पासून रगत येतालें. सदांच येना पूण केन्ना केन्ना येतालें हे भशेन. आनी गुडे येताले सारके, वाडून येता तेतून चड गुडे येताले, व्हडले जाताले. आनी मातसो मोठो जालो जाल्यार गुडे येता, रगत व्हांवताले. जायते अशें 12 वर्सां पासून आयले. आनी उपरांत 8th आसतना एक दीस आनी म्हाका कितें जाताली, म्हाका लोकांच्या मदें लॉज कशी जाताली, इस्कॉलाच्या भुरग्यां मदें लॉज कशी जाताली म्हाका. आतां व्हडलो जालो, आतां 12 वर्सांच्या पिरायेर पावलेलो, 12 वर्सां म्हाका जाल्ली. लॉज कशी म्हाका दिसताली. एक दीस 8th आसतना, 8वीक आसतना बसून टिचर शिकयता आसतना क्लासरुमानूच आसतना रगत म्हजें व्हांवंक सुरू जालें. पाच करून सगळें रगत बुकाचेर पडलें. हांव नाका धरीत धांवलो. अशे फावटी जायते फावटी म्हाका जालां ते भाशेन, जायते फावटी म्हज्या जिवितांत तें रगत जायते फावटी इस्कॉलांत जायते फावटी पडलां. पूण ह्या दिसाक अशें 8th आसतना टिचर शिकयता आसतनाच त्या एक दीस रगत म्हज्या बुकाचेर भडाप करून पडलें, सारकें कडक पडलें. रगत म्हज्या नाकाक धरून हांव भायर धांवलो आनी सारको सोकलाक गेलो, वयर फ्लोराचेर सोकलाक गेलो सारको. रगता धरून सगळें एक थंड नाकाक धरून हांव गेलो आनी एका सकल वचून सारको लिपून एका कोणशाक, एका दुर्गाच्या कुशीक हांव रावलो. थंयसर दुर्ग आसली आनी त्या दुर्गाच्या कुशीक ओगोच रावलो. आनी म्हाका कोण सोदूंक भुरगीं दुसरे कोण टिचरीन धाडली, पूण हांव तांकां मेळोंक ना. एका दुर्गाचे कुशीक वचून हांव रावलो आनी थंयसर रगत म्हजें वेतालें, नाकांतलें रगत जायते वेतालें. आनी हांव थंयसर वचून कोणशाक बसून रडटालो. हांव भुरगो म्हणटकच 12 वर्साचो हांव जें म्हाका कोट्टा ते भाशेन हांव म्हजें कोट्टा ते भाशेन हांव देवाक मागणें करतालो. म्हाका कोट्टा ते भाशेन हांव म्हणटालो, देवा त्या वेळार म्हाका लॉस जाता, भुरग्यांच्या मदें म्हाका लॉस जाता. हें कितें म्हाका कांयच कळना. रगत कित्याक येता, कितलीं वर्सां जालीं थांबना वचना. आनी हे भाशेन हांव दुखांनी रडटालो थंयसर देवाक सांगतालो, सायबी माय सांगतालो थंयसर. ते सायबी मायचो हांव चडमो करतालो. सायबी मायचो हात म्हज्या जिवितान आसा, देवाचो हात म्हजेर आसा. हें अनुभवतालो. भुरगो आसलो खरो, दिसा दिसपुटी हांव मिसाकूय वेतालो. देवाचो मोगूय म्हज्या काळजान आसलेलो. पाद्री जावंक असो म्हाका दिसतालो, पूण कोणें म्हाका गायड करूंक ना. त्या वेळार सांगूंक ना सारकें कितें करचें तें, जावंक ना पाद्री म्हणटा. आनी असले वेळार त्या दुर्गाचे कुशीक हांव रडटा, देवाक मागणें करता. म्हजे भाशेन हांव लॉजेक सांपडटा, हांव लॉजेन पडटा. सायबा ही लॉज म्हाका कित्याक, हे रगत हे म्हजे कुडींतले हे नाकांतले व्हांवता आनी आतां व्हांवता आनी चड व्हांवंक लागले. व्हांवता चड व्हांवंक लागले, व्हांवता. आनी हांव हे अशें मागणें करता, म्हाका कोट्टा ते भशेन मागणें देवाक सांगता. थंयसर कोणशाक बसून रडटालो लॉजेन रडटालो थंयसर. आनी तेन्ना हे अशें हांव मागणें करता रडटा आसतना चड आनीकूय चड रगत भायर सरूंक लागले नाकांतले. आनीकूय सारकें रगत भायर सरून चड रगत येवंक लागले. गुडे येवंक लागले, मोठे मोठे गुडे येवंक लागले. पयले गुडे येताले, पूण हे फावटी सारके चड आनी चड रगत वचूंक लागले. जायते सगळे लुगट कितें दितात ते सगळें भरताले रगत. आनी व्हडले मोठे गुडे, सारके मोठे मोठे गुडे नाकांतले सारके पडटाले ते. आनी त्या दिसाक हे मागणें केलें ते भाशेन म्हाका कोट्टा ते भाशेन देवाक रडून फुगार जावन ते दुर्गाचे कुशीक अजून म्हाका उगडास जाता. मनान येता ती सीन, मनान येता ती म्हजी सगळी दाखोवन कशी. आनी थंयसर रडटा आनी इतले गुडे म्हजे त्या दिसा गेले, इतले गुडे गेले, रगताचे गुडे, मोठे मोठे रगताचे गुडे गेले. आनी त्या दिसाक 8th आसतना, 8th स्टँडर्ड आसतना, 8वीक आसतना ह्या दुर्गाची कुशी रडोन देवाक मागणें उबारले म्हाका कोट्टा ते भाशेन. आनी त्या दिसाक थावन ते रगताचे गुडे इतले गेले, जायते गेले. आनी त्या दिसाक थावन ते रगत परतून केन्नाच दिश्टी पडोंक ना. आयज पासून ते रगत म्हज्या नाकान येवंक ना. थंयसरूच ते मागणें देवान म्हजें आयकलें आनी थंयसरूच हांव बरो जालो. आनीक ते रगत म्हज्या नाकान केन्नाच दिसोंक ना. ते वर्साक थावन आयज पासून कितलोय आडो, कितलोय खेळो, कितें खंयसर कितें करूं केन्नाच दिसोंक ना. खंयसर म्हाका पेकोवणी मेळ्ळी. ते देवाचेर विश्वास म्हाका आसलो, कित्याक देवाचो हात म्हजेर आसा. मानच्या कुसव्यान ताण म्हाका राखला, सांबाळला.
मांच्या कुसव्यान मरपाचो, मांच्या कुसव्यान मरपाचो. साहेबी मांचे विनवण्यान साहेबी मां तुयसर म्हाका राखलो, सांबाळलो आनी म्हाका जल्म दिलो. आनी हाचेर हे रोगत इतली वर्सां 12 वर्सां म्हजेर हे रोगत व्हांवताले. हाचे वयल्यान कळ्ळें येता की हांव वाचचो नासलो म्हणून मांच्या पोटांत दोतोरान सांगलें तशें, पूण म्हाका देवाचो हात आसा देखून हांव वाचलो. जेरेमियास 1:5 ते पयले व्हिडिओ सांगला तशें, मांच्या कुसव्यान आकारचे आदी हांवें तुका वळखलो. तू जल्माक येवचे आदी हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रा खातीर हांवें तुका प्रवादी नेमलो. पळय मगाच्या भावंडो, देवाचो हात म्हजेर आसा, देवाचो हात म्हजेर आसा. आनी आयज आनीक देवान म्हाका आपल्या पवित्र शक्तीन बोल्लो आसा. आनीक म्हजी गोवायकी आसा, पवित्र म्हजे कसो देवलो गोवायकी आसा, बेश्टोच न्ही. त्या मनशाचेर देवाचो हात आसा, देवाची येवजण ताचेर आसा. त्या मनशाचेर ताका देव राखता, सांबाळटा. मनशाक देव राखता, सांबाळटा. देवाचो हात म्हजेर आसा. आनी एक प्रवादी कसो ताणें म्हाका राष्ट्रा खातीर नेमला, राष्ट्रा खातीर नेमला. आनी जायत्यो गोवायकी आसात. म्हज्या मागण्या उद्देशी जायती लोकांक बरेपणां मेळलेले आसात, जायत्यो गोवायकी आसात, जायते असले जे पवित्र उपकारा वरवीं देवान कामां केल्यांत आपली जायती आसात. मोगाच्या बाबडे एक एक करून हांव व्हिडिओ ह्या चॅनलाचेर अपलोड करतलो. देखून मागता मोगाच्या भाव भयण्यो, हे चॅनल सबस्क्राईब करात, लायक करात, शेअर करात, कमेंट्स करात. हे चॅनल देवानूच घडोवंक लायला. देवाचें चॅनल, होली फेस ऑफ जीसस चॅनल सबस्क्राईब करात. आनी देवाचो वावर फुडें व्हरूंक म्हाका तुमचो आदार दियात. आनी ह्या घडण्या उद्देशी तुमकां कळोन येतलें की देवाचो कळोन आयला आसतलें की देवाचो हात म्हजेर आसा म्हणून. आनी देवान म्हाका खरेंच वेंचून काडला म्हणून. हे दोनूय घडण्याचेर तरी तुमकां विश्वास वा तुमकां दिसोंक ना जाल्यार की देवाचो मनीस खरो फटींग काय म्हणून, जाल्यार मुखार म्हज्यो घडण्यो फुडल्यो कितें येतात त्यो म्हजे टेस्टमनी आसा ती, म्हजे पयतून कसो देवलो, कितें देवलें, हांव कसलो मनीस आसलो, कितें आसलो, ते फुडले व्हिडिओन तुमकां आनीकूय थावे जातले, कळोन येतले. ताचेर तुमकां ताचेरूय तुमकां कळोन येना जाल्यार आनी फुडल्या जायते गोवायकी आसात जे जेजून म्हजे वरवीं ह्या पवित्र उपकारा वरवीं जायतीं कामां केल्लीं आसात, जायतीं कामां केल्लीं आसात, जायतीं आसात. एक एक करून घालता ती हांव व्हिडिओ बरे भाशेन पळयात. आनी हो व्हिडिओ आख्खोच तुमी पळयलो देखून काळजांतल्यान हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. Thank you, Abba Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Mother Mary. Thank you, Angel and Saints. Hallelujah. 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 बाबाचे पुताचे पवित्र नावे. आमेन.